지소시하는 도냐 어서두지 말고 마구다가 아토토사 소매사지 도입하고 어려삼지 아토토사 소매사지 도입하고 어려삼지 बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं तुमची सोवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणानो, रुजाय सायबिणीचे पोरबेक आमची आत्मीक तयारी आयज जावन आमी सुरू करता. आयज नोवेनाचो पयलो दीस आनी ह्या नोवेनाच्या पयल्या दिसा आमचो विशय भुरग्यानो तुमी म्हजे गोवाय. ह्याच विशयाचेर नियाळ करूंक आमी तयार जातना ह्या वेळार सगल्या आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. भुरगीं कशीं आमी चुकल्या, भुरग्यांची आकारणी करतलीं वडिलां कशीं आमी चुकल्या, सगळे आमचे गुन्यांव आमच्या मनांत हाडुया. बोगसणे मागून बारापोर म्हणुया. हांव पातकी सूर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमया काकलूत कोर, सुमया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सुमया काकलूत कोर. सुमया काकलूत कोर. ह्या वेळार आमची मागणी आमची तेसावां देवा मुखार दवरुया. किरीत भाशेन आमच्या गांवांत आशिल्ल्या सगळ्या भुरग्यां खातीर मागुया. तांचे वाडटे पिरायेर जाणवायेन ती वाडोवंक, तांचें शिकोवप बरे भाशेन जावंक तांचे खातीर मागुया. नेमिसांत आमी मागतल्या आपलो वाडदीस समोर उमतेल्या बेल्मिरा आनी नेसी डिसोजा, तेच भाशेन सोंपून गेल्ल्या पीटर एंटनी आनी एर्मिना डिसोजा, मार्शल डिसोजा ह्या आमच्या सोंपून गेल्ल्या बाबा खातीर. तेच भाशेन विक्टर त्रावासो ह्या आमच्या बाबाच्या इतिहासावा पासून. प्रार्थुया. सूर पदवीदार देवा, भोभाग्यो तांकवार मारेची शेकाय आमकां फावो केली देखून आमी संतोस्ताव. हे मोगाळा वयचे विनवणेन ह्या संवसारांत सुरवायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुताची येशू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासना. आमेन.
भगवंत पावलोन फिलिपकारांक बरयलोले चिटीची सुरवात. फिलीप शारांतल्या क्रिस्ता जेसूच्या एकवटान आसलोल्या सगळ्या भक्तांक, तांच्या वडिलांक आनी सेवकांक, पावलो आनी तिमोथ जेसू क्रिस्ताचे चाकर, ही चीट बरयता. देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचो उगडास करता तितले पावटी तुमचे पासत हांव देवाक आर्गां दिता, आनी हांव तुमचे पासत प्रार्थना करता तितले पावटी कुशालकायेन तें करता. कित्याक तुमी शुभ वर्तमान आयकले त्या दिसा थावन तें आयज पर्यंत तें परगटूंक तुमी म्हाका आदार दिलो. तेन्ना तुमचे मदें हो बरो वावर सुरू केला. तोच क्रिस्ता जेजूचो दीस ये पर्यंत हो वावर शांती पावयतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा. आनी तुम्हा सगळ्या विशीं ही भावना आसूंक म्हाका सगळे होक आसा. कित्याक म्हाका फावो जाल्ल्या देण्यांत म्हणजे म्हजे सांकलिनी आनी शिव वर्तमान राखच्या आनी तीर करच्या कामान तुमकां वांटो आसा. तुमकां म्हज्या काळजान हांव घेवन आसा आनी जेजू क्रिस्ताचेच काळजान तुमचो सगळ्यांचो हांव कितलो मोग करता ताचो गोवाय देव. अदीक श्रेश्ठ ती तुमी सदांच विचून काडूंक तुमचो मोग अदीक आनी अदीक वाडोवन म्हूण आनी तुमचे जानवाय आनी ओलोक खोल जावं म्हूण हांव मागता. हे पोरी निर्मोल आनी निरपराधी जावन क्रिस्ताच्या देसाक तुमी तयार आसतल्यात. तेन्ना जेसू क्रिस्त आमचे सवे उत्पन्न करता ते प्रमाणीकपणाची फलांनी तुमी भरून येतल्यात आनी अशी देवाक मेलतली मोहिमा आनी वाखाणणी. देवाचें उतर हे. आमचो जबाब सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उचली व्हरती. म्हणुया, सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उचली व्हरती. बरो मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात भरता तेन्ना सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक दिनवासता. सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उचली व्हरती. तांचेर संतोसता तांणी ती नियालची. जबाब सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उचली व्हरती. मोहिमेवंत देवान केलां तें सगळें लोकलोकीत पळचोलीत. तांच्या प्रमाणीकपण भालता तोखता सदांकाल. आपल्या विस्मिताचो तो आमकां उगडास दवरता. सर्वेस्पर माये मोगाचो आनी काकलुतीन भरलेलो. जबाब सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उचली व्हरती. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्vara, सर्वेस्vara, सर्वेस्vara soy soy. सर्वेस्vara, सर्वेस्vara, सर्वेस्vara soy soy. Jesu Baba Jehu Totu, Raja Bogaji Kobosa, Jesu Kalukan Tu Swardu, Amka Baba Shipa Mukir. Sarvesvara, Sarvesvara, Sarvesvara soy soy. Sarvesvara,
Sorbes bonam, sorbes bonam Jesu. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एकदां शिसांनी जेजू सुरशी येवन विचारलें, स्वर्गाराज्यांत सगळ्यावन व्हड कोण? तेन्ना जेजून एका धाकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून ताका तांचे मदें उबो केलो आनी म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगतां, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्या वरी जाल्या शिवाय तुमी स्वर्गाराज्यांत भितर सरची नात. म्हणटच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करीत जाल्यार ती स्वर्गाराज्यांत सगळ्यावन व्हड. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आमी सगळीं देवाची भुरगीं आनी जेजू ह्या संवसारांत भोंवतालो तेन्ना ताका ल्हान सुपुल्ल्यांचो खूब मोग आसलो. आपल्या शिसांक ताणें सांगलें, भुरग्यांक म्हजे सरशीं येवन दियात, तांकां आडाय नाकात. भुरग्यांक जेजून आपले खांकेंत खेळयलीं, आपले खांकेंत बसयलीं, तांकां ताणें आशिर्वाद दिलो. कित्याक जेजूक भुरग्यांचो खूब मोग. आनी आयज होच जेजू आमच्या ल्हान सोपुल्ल्या भुरग्यांक कितें सांगूंक सोदता काय? आयज जेजू ल्हान सोपुल्ल्या भुरग्यांक म्हणटा, भुरग्यांनो, तुमी म्हजे गोबाय. हो जावन आसा आयज पयल्या नोवेनाचो विशय. भुरग्यांनो, तुमी म्हजे गोबाय. जेन्ना हांव ह्या विशयाचेर नियाळ करतालो तेन्ना म्हज्या मनांत एक प्रश्न उप्रासलो. हू इज द यंगस्ट सेंट? कोण सगळ्या परस ल्हान भुरगो सांत? हो प्रश्न म्हज्या मनांत आयलो. आनी जेन्ना हांवें सोद केली तेन्ना म्हाका दोगां भाग्यवंतांची नांवां मेळ्ळीं. भाग्यवंत फ्रांसिस्को आनी भाग्यवंत जासिंता. दे आर द यंगस्ट सेंट्स एमंग ऑल द सेंट्स. आमी सगळीं जाणां फातिमा गांवांत तेगा भुरग्यांक आंकवार मारिया दिसती पडली. लुसिया, फ्रांसिस्को आनी जासिंता. लुसिया हिका 90 आनी 7 वर्सां मेळ्ळीं. पूण भाग्यवंत फ्रांसिस्को आनी भाग्यवंत जासिंता ही भुरगेच पिरायेर सोंपोन गेलीं. जेन्ना भाग्यवंत फ्रांसिस्को सोंपलो तेन्ना ताका फकत 10 वर्सां आसलीं. आनी जेन्ना जासिंता सोंपलें तेन्ना ताका फकत 9 वर्सां आसलीं. मुखार बाबा भयणांनो आनी केरीत भाशेन भुरग्यांनो, these are the youngest saints among all the saints. आनी ही दोगांय भाग्यवंतां, भाग्यवंत फ्रांसिस्को आनी भाग्यवंत जासिंता आमकां दाखयतात भुरग्यांनी भाग्यवंतपण जोडूंक जाता. भुरग्यांच्यान सांत जावं येता. भुरग्यांच्यान जेजूचे गोवाय जावंक जातात. आयज आमी आमकांच विचारची गरज,
आमी देवाचे गोवाय जाल्यांत काय? किरीत भाशेन आयज भुरग्यांक हो प्रश्न, भाग्योतपणाच्या रस्त्यार आमची भुरगीं चलतात काय? आयज देवाच्या उतरांत भितर सरुया. आयज शुभ वर्तमानांत आमी पळयलें जाल्यार शीस जेजू लागीं येवन विचारतात, कोण स्वर्गाराज्यांत व्हड? आनी तेन्ना जेजू एका ल्हान सुपुल्ल्या भुरग्याक हाडटा आनी ह्याच भुरग्याक तांचे मुखार दवरून सांगता, जो कोण ह्या ल्हान सोपुल्ल्या भुरग्या भाशेन ल्हान जाता तो स्वर्गार व्हड जातलो. एके भाशेन ल्हान सुपुल्ल्या भुरग्याची देख तो तांकां दिता. जेजूचे शीस केदे म्हूण व्हडले, वाडटे पिरायेचे, थोडे जाणटे आसले, पूण ह्या वाडलोल्यांक जेजू एका ल्हान सुपुल्ल्या भुरग्याची देख दिवन म्हणटा, जो कोण ह्या ल्हान सुपुल्ल्या भुरग्या भाशेन ल्हान जाता, खालती जाता, तो स्वर्गाराज्यांत व्हड. भुरग्यांनी भाग्योतपण जोडूंक जाता, भुरग्यांनूय सांत जावं येता, भुरग्यांनूय जेजूक गोवाय दिवंक जाता. आनी हेंच कितें आयज नोवेनाचो पयलो विशय आमकां सांगता, भुरग्यांनो तुमी म्हजे गोवाय. जाल्यार आमच्या जिवितांत भितर सरुया. आयज आमी सगळीं देवाची भुरगीं जाल्ल्यान आमकां कसलो संदेश? किरीत भाशेन ल्हान सुपुल्ल्या भुरग्यांक आयज देव कितें शिकोवंक सोदता? पयले सुवातेर खालती जावया. आतांच्या काळार आवय बापायचो एकूच कंप्लेन, भुरगीं आमचें आयकोनात, भुरगीं आमकां मान रेस्पेद दिनात. भुरग्यांनो आयज तुमकां पयलो संदेश म्हणल्यार तुमी तुमच्या वडिलांक, आवय बापायक खालती जावंक जाय, तांकां मानान रेस्पेदान लेखूंक जाय. आनी जेन्ना तुमी खालती जातल्यात आनी वडिलांक आनी आवय बापायक मानान रेस्पेदान लेखतल्यात, तेन्ना तुमी जेजूचे गोवाय जावंक पावतल्यात. दुसरे सुवातेर उजवाडाचो रस्तो चलून निर्मळपण सांबाळात. आमी जेन्ना ल्हान आसल्या आमकां जेन्ना बावतिजम दिल्लो तेन्ना धवी न्हेसोवन आमकां फावो केल्ली. आमच्या आवय बापायनी आमची बावतिजमाची वात आपल्या हातांनी दवरलेली. एके भाशेन जेजूचो उजवाड आमी आपणायल्लो. आमकां मूळ पातकांतली सोडोवन धवे फूल आंगवस्त्र दिवन आमी निर्मळ म्हूण आमकां सांगलेलें. जाल्यार भुरगीं कशीं उजवाडाच्या रस्त्यार चलून बरें करून आमच्या जिविताचें निर्मळपण आमी सांबाळुया. आनी तिसरे सुवातेर भुरगीं कशीं देवाचें उतर आमी वाचुया. आनी जेन्ना देवाचें उतर आमी वाचतल्या तेन्ना संपूर्णयेन आमी जेजूचे गोवाय जावंक पावतल्या. आतांच्या भुरग्यांच्या हातांत जबरशें पवित्र पुस्तक दिसना, पूण भुरग्यांच्या हातांत मोबायल दिसती पडटात. आतां भुरग्यांच्या हातांत रिमोट दिसती पडटात. टीव्हीचेर ती प्रोग्राम पळयतात, लॅपटॉपाचेरूय आसतात. भुरगीं कशीं देवाचें उतर आमी वाचूंक वेळ करतल्या, मागण्यांत वेळ सारतल्या, तेन्ना की जेजूचे गोवाय आमी जावंक पावतलीं. तर मोगाळ बाबा भयणानो, मेरसेर सायबिणीचे परबेक आमी आयज आमची तयारी सुरू करतना पयलो विशय आमकां सांगता, भुरग्यांनो तुमी म्हजे गोवाय. तर केरीत भाशेन आयज आमच्या सगळ्या भुरग्यां पासत मागुया. जशे परी जेजू जाणवायेन आनी पिरायेन वाडलो, तेच भाशेन आमची भुरगीं जाणवायेन आनी पिरायेन देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान वाडूंक आमकां सगल्यांक आनी केरीत भाशेन भुरग्यांक देवाची कृपा ह्या मिसांतल्यान मागून घेवया. उबी रावया. आनी हे वेळार कांय आमची मागणी आनी गोरजो त्याच देवा मुखार आमी मांडुया.
भुरग्यांक मोजेशी येवंक दियात, कित्याक सोर्गीचें राज तसल्यांचेंच. भुरग्यांनी न्हय संवसारी वस्तू बोगोर देवाच्या राज्याची शिकवण आपणावंक देवबिरांतीन आनी खालतीकायेन तांची वागणूक जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. ह्या वाड्याची भाव भयणां एक कुटुंब कशी एकठांय जाल्यांत आनी ही मिसाची मांडवल केल्या तांकां आनी तांच्या घोराब्यांक शांती आनी एकामेका सोवें सुपुल्ल्या भुरग्यांचें मन तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. समाजांत आयज मोन्नादीक पिडेक लागून जायती पिडापीड सोंसतात आनी सोबाल लोक मरून गेला. तांकां क्रिस्ताची गोठाय आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सुर्गींच्या मोगाळ बापा, आमी तुजीं भुरगीं आयज तुका उलो मारता आनी तुका उलो मारून ही मागणी तुजे मुखार दवरल्यान आमचेर आनी खेरीत भाशेन सुपुल्ल्या आमच्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Udani soryagori tuka bapa nirontori amka ditang Jesu bori amka ditang Jesu bori apa amci ikodana Jesu cema sogodzami Soglia tamkam budia tujo Jesu soda chiturani. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या आदारले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. कोणवाड्या बाबा, भाग्यवंत अंकवार मारे देवाचे मातेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमचे स्वर्गींचे आवयचे मोजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितांत आमी तुका मानोवशें कोर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. बोयोचे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा सुर पदवेदार बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण पुरगोडटा. तीर बोरवशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक कोतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती पोरगोडटा. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उंचसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सोय. उंचसर्गी तुका सोय सोय. बापा,
खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाळदाचो घुट पोरगोटुया. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीमेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखामोड पडयोंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची किरीत भाशेन आमच्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन सुजे, भाग्योन धरून दुतां सांत जुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाळ बाबा भयणानो, भाग्यवंत फ्रांसिस्को, भाग्यवंत जासिंता 10 वर्सां 9 वर्सां ह्या भुरग्याच पिरायेर तांच्या जिवितांत मरण आयलें आनी ह्याच भुरग्याच पिरायेर बरें करून भाग्यवंतपण तांणी जोडलें. आमी इतलीं वर्सां ह्या संवसारांत जियेता जाल्यार ह्याच भुरग्यांची देख आमच्या जिवितांत आपणावया. भुरग्यांनी जरी तर भाग्यवंतपण जोडलें आमच्यान कित्याक जायना काय? तर भाग्यवंतपणाचो रस्तो चलूंक आमकां देवाची कृपा मागतना जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणून बापाक उलो करुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां थालणेंत पडूंक दिवनाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतलीं आनी कोरोना व्हायरसाचे पिडेंतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक
आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आख्खांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो येताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाची श्री संवसाराची पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या जेजूच्या जेवणांत वांटो घेतात ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका एका सुत्रान सुत्रान म्हाका म्हाका भलायकी मेळटली Cristo dovuto, Cristo amoroso, Scelta Gesù Cico, Trace ci vesane, Amata cedone, Amgato di Gesù, tu capono amano, Amgato Gesù. आमी आतां मीस सोंपयतले हांव मागणें करून आनी मीस जातोच तुमकां सगल्यांक कोमन्या मेळटलो मांडावळीन कोमन्यांत वांटो घेवचो उबी रावया प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा भाग्यवंत आंकवार मारे देवाचे मातीच्या उगडासाक आमी तुका भेटयला त्या संस्कारांत तुवें आमकां आत्मीक पोसण दिलां ह्या पोसणाचे गोठायेन आमचे माय बोरी तुजी खोशी पाळून सरकार तुज्या सासनाची सोडवण भोगूंक आमी तयार जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार कोमने हांव घेवपाची मांडावळ सांगता अशें बसात आनी आयच्या दिसा हें नोवेन केलां तें आमच्या पाद्री भावाक फादर डायलन ताका हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा देवाचें उतर ताणें परगटला
कोमन्यांव दिवपाची भाव दोग भयण्यो आमचे फुडें यात युकारिस्टीक मिनिस्टर्स आनी दुसरी वॉलंटियर्सान ती सारके रावात जी पळय हे वाटेन आसात म्हज्या उजव्यान आसात तांकां वॉलंटियर्स आसा तेचे आयकात तुमी मांडावळीन ती सांगतली मांडावळीन तुमी कोमन्यांव दिवपाक वेतली बरे भाशेन कोमन्यांव ती तुमकां वांटतली मातशें फुडें वचून कोमन्यांव तुमी शिवात मास्क देवन मागीर देवाक नमस्कार करून तुमी ओगेपणान कोमन्यांच्या मोगान घरा वचूं येता हेंच जावं हे वटेन तुमी सांबाळूंक जाय आनी वॉलंटियर्स मातशें तांकां बरे भाशेन सांगात मांडावळ करूंक तर रावता आमी दाखयलां ते भाशेन मांडावळ तुमी करतली म्हणून तुमकां सगळ्यांक कडजांतान देव बरें करूं म्हणटा मांडावळीन तुमी आयलीं मांडावळीन रावलीं आनी मिस्सान बरे भाशेन वांटो घेतलो देवाचो आशिर्वाद आमचेर आसूं आनी कितें भाशेन देवाक आमी मागणें करूंक आमचे वयलें हें दुयेंस आयलां तें पयस कर सायबा आमकां निवार सायबा कितें भाशेन आयच्या दिसा आमच्या धाकट्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल सायबा हें मागणें आमी करुया सगळ्यांक तुमकां जावं व्हिडियो युट्यूबाचेर दाखयतल्यांक जावं गायतल्यांक सगळ्यांक आमी कडजांतान देव बरें करूं म्हणटा गॉड ब्लेस यू